दोन जेसीबी आली तुम्ही पहिल्या प्रेसान ती दोन्ही जेसीबी पळयली आमकां पळोवन. Who are you? I am project in charge for this project. You are a project manager. Okay. So you have a plan of your project? Drawings? Technical terms we have it. Okay. So where you have come now? See this piling what you are doing is out of your area. No, sir. No sir. You show me the documents. It is this. Our demarcation line is this. This was our demarcation line. And you have come out. Excavation, the soil has fallen. Sir. We have excavated in this line. ऑलरेडी आप लोग बाहर आ गए. आपने उधर एंक्रोच कर दिया है टूरिज्म प्रॉपर्टी को. क्या किया है? एंक्रोच किया है. इधर भी आपने एंक्रोच किया है. ये जो है आपकी बॉर्डर है. ये जो है ये आपकी बॉर्डर है. ये या नहीं? ये स्टेप्स आपका इलीगल है. हे केन्ना मारले स्टेप? हां कोणी नाही पयलीं नासले. बरें बरें. हां हे वडाची हे लायन आसली. सो आतां हे स्टेप हांगा बांदल्या. स्टेप हांगा बांदले पळय हे केन्ना बांदल्या? हे आपका स्टेप इलीगल है. किसका प्रॉपर्टी है? ये लोकल इधर के है. ये लोकल है इधर का. ये ऑलरेडी आपने एंक्रोच किया. आप बाहर आ गए हो. मातशी मेजरमेंट घ्या. तुम्ही येयले न्हू म्हाका एक सांगा. तुम्ही आता तांकां परमिशन दिलें जे आमी कंप्लेन घातलेली तुमी ताका रिवोक करून तांकां परमिशन दिलें. सारकें? रिवोक केलं तुम्ही आणि त्यांचो जो परमिशन ग्रांट केलो. आता तुम्ही म्हाका सांगा हो बीच पळय हे बीचार जेन्ना हॉल बांदला या द रिटेनिंग हॉल आणि त्याच्या फुडें बसून ते ऑलरेडी एन्क्रोच करून भायर चल्ल्या. तुमचे मात्तूय नियंत्रण ना तेजेर. स्टेप्स त्यांचे भायर पावल्या. ती बॉर्डर तेंची दुरी. तुम्ही सांगा म्हाका दुरी बॉर्डर न्हू आसा काय ना? लास्ट टायम पासून आसली ती बॉर्डर जाली आणि आता येतात हांगा भायर बॉर्डर जाली. त्याच मनीस जाल्ले ते सांगताले भितरली बॉर्डर म्हणून आनी आयज हेच मनीस सांगता भायली बॉर्डर म्हणून. म्हटल्यार इतले तुमी हे केलें तांकां ओपन हँड दिला. मेजर करी. तुमचो हे खंय आसा? DSLR खंय आसा? त्याच म्हणटा तुमचो बॉर्डर लागना. मागीर दाखया न्हू बॉर्डर म्हाका. म्हाका दाखया बॉर्डर दाखया. हे पळय हें उदक येता तें दिसना तुमकां? हाय टायड लायनीचें हे पळय उदक भितर पावलें. खंयची? केन्ना ती? ते बांदून जाले तेंचे. पण तुम्ही केन्ना करून घेतले डिमार्केशन? 15 दीस जाले मग ते बांधतात मी निल्लेली. तुम्ही आता थंय डिमार्केशन तेंचो कितें वॉटेवर डिमार्केशन तुम्ही तांकां करून दिवंक जाय. फर्स्ट ऑफ ऑल हे इल्लीगल आसा. आमी आतां ते कोर्टान NGTनूय आसा कोर्टान हायकोर्टानूय आसा. तुम्ही तांकां तुमकां जाय म्हळ्यार GCZMAक जाय तशें तांकां प्रोविजन दिलें. ओके पण थंय ते दिवन पासून ते आतां बिचार पावले. एन्क्रोच केलें म्हणजे त्यांचो हात असो बोट दिल्ले पळय तेंच्यानी हात धरलो सरकाराचो. सरकाराचो हात धरलो पळय. यो फुडें दाखयता तुमकां. आमकां मातशें दिलें तुमी हे पत्ता हिंगा हो. करूं. होय या पाणीदार हे हे पाणी आहे ना हे उदक गेलं त्यांना उदक पहिली बॉर्डर पैकी आले पैकी आता हिंगा पावलं मग हिंगा पावलं हे उदक आता येऊन भितूर चाललं. ही लाईन होती. तुमच्या लाईनीक कितें म्हणटा? तुम्ही आता ऑफिसर तुम्ही सांगा म्हाका लाईनीक कितें म्हणटा? तुमकां खबर ना? कसली लाईन? ना ना लाईन कसली ती? हे उदक जेन्ना भितूर सरता तेका लाईन कसली म्हणटा? तुम्ही आता शिकलेले तुम्ही ऑफिसर तुम्ही सांगपाक जाय म्हाका ही लायन कसली. हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमकां विचारता म्हाका खबर ना तर. तुम्ही सांगा म्हाका ही लायन कसली. उदक जेन्ना ते पावले तेकले कसली लायन सांगा मरे वगी कितें आसा? सगळ्यांक कळोंक जाय ही लायन कसली ती. नुस्तेकार आसा न्हू नुस्तेकार म्हाका सांगा ही लायन कसली. ही दर्याची एरिया. दर्याची मरे तुम्ही सांगा कसली लायन ती. हिंगा
वसाडी स्टॉप जावन परतून वयता उदक ना ती लायन कसली मला सांगा तुमका आता खबर ना लायन तुम्ही आता ऑफिसर आमच्या किती ना तुम्ही तुमका ही लायन कसली ती खबर ना चिंता तुम्ही जावंक खबर ना अरे कोणाक आसा तांकां आपया ती दाखयता तुम्हाला ही लायन दाखय पळय हें आता काम चालू केल्लें तेंच्यांनी आतां चालू आसले जेसीबी दोन्ही जेसीबी पळोवले आमकां पळोवन थंय दोन आमी जेसीबी बंद दवरल्या 4 जेसीबी चलता दीस रात काम चलता तुम्ही म्हाका सांगा ही लायन कसली आनी डिमार्केशन करपाचो टायम कितें तुम्ही जेन्ना ताका परमिशन ग्रांट केलें तुम्ही त्याच टायमार तांकां डिमार्केशन करून दिवप न्हू ते आयज जाय तशें दर्यान वयतले भितर ऑलरेडी दर्यान पावले आसा तो म्हाका सांगा ही लायन कसली ती बरं तुम्ही कॉन्क्रीट हॉलाक तांकां परमिशन दिला न्हू ते एन्क्रोच करून कशें भायर सरले ते आमी कोर्टान झगडटा पण एन्क्रोच कसो भायर कशें सरले लायन पळय ही कसली ही हायटायड लायन हय काय ना हायटायड लायन सारकी तो ड्रायव्हरान सांगला आपणा खंय उदक भितर येता तेन्ना काम बंद दवरता आनी जेन्ना उदक भायर येता तेन्ना काम चालू दवरता तो सिंपल आसा हायटायड लायन आसा हांगा आनी ती हे काम करता तितून क्या बोल रहे इसको इंजीनियर हो क्या बोलते इसको कौन सी लाइन बोलते हैं हाईटाइड लाइन हाँ है ना हाईटाइड लाइन तो हाईटाइड लाइन के पीछे जाना है ना रूल किती सांगता तुमचो हाईटाइड लाईनीचे कितले फाटल्यान वचपाक जाय सांग रूल सांग म्हाका कितले मीटर फाटल्यान वचपाक जाय हाईटाइड लाईनीच्या ओके सो 100 मिटराच्या फाटी आसा हे बफर झोन 100 मीटर बफर झोनाच्या फाटल्यान आसा हे ते करता ते आसा काय ना सांगा बरें आसा काय ना ते आमकां कळोंक जाय न्हू हो 100 मीटर आसा काय ना हे 100 मीटर है नहीं है ना 100 मीटर है ना होटल का बाउंड्री भी क्रॉस हो जाएगा हाँ क्रॉस हो जाएगा पता है आपको तो होटल भी इनलीगल है ना है ना वो सब मेरे को पता है। वही बोल रहा हूँ मैं होटल भी इनलीगल है हाईटाइड लाइन से पार हो जाएगा और ये सरकार उनको पूरा बिक गया है उनको बिक गया है आओ यो पुढे यो दाखव ये क्या डाला है ये क्या है वो निकला हुआ है दूध से। हाँ दूध से वाढवी मारा यही पुढे रूट्स वडाच्या बेगा अरे लास्ट टाइम होते आले मरे आज हांगा पावले अरे हे कितले गेले न्हू ही ओनट उरपाची ना एजंट खेळपाक शकना दर्या कडेन पूण पळय आतां ही वॉल बांदल्या ऑलरेडी ते भायर येयल्या आनी फुडेंय भायर येता ते फुडें ऑलमोस्ट तेंच्यांनी जी ट्युरिजमाची आसा ती आख्खी हाडयली जागाच हाडयली ट्युरिजमाची एनक्रोच करून आज इन्स्पेक्शनाक खंयचे डिपार्टमेंट येवपाचे आहले आयज गेले फावट हे तुमी येयलेले पळय तेन्ना तेच आहलेले आनी तांकां खबर आहा हूंय हे आहलेले पण ते आयज काय उलयना ते तेजेर कितें म्हणटा तेजेर कळटा न्हू की सरकार हो विकलेलो आसा हो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा तो विकून गेला हे सगळें विकून सोदता आतां पळय हांगा बसून रोड घातला तेंच्यांनी हे म्हाका सांग हे रोड घालपाक शकता ते हे रोड घालपाक शकता बिचाचेर हे रोड घालपाक शकता आमच्या पोटाच्या बसताना तुम्ही उगवलं मरे किती आम्ही हे रोड घालपाक शकता सांग म्हाका लोकांमध्ये कोणा सांगितले तुम्ही म्हाका सांगा मरे तुम्ही आन्सरेबल आतां तोंडां बंद आहा तुमची आम्ही मरे या दर्याचेर चलता कोण तो हो आमकां पळय. काम ना दर्याचेर चलता तो खंय गेलो सुपरवायझर खंय गेलो समय ना वॉटर स्पोर्ट्स तुषार आपय ताका यो हे पळय रोड पळय हे कितें रोड बिचार बुरल्या हांगा पळय हे कितें आसा विंडो पळय नश्टच पळय फूल बीच पिड्यार करून उडयलो आख्खो
आयज खंयचे डिपार्टमेंट वचपाचें हांगासर इन्स्पेक्शन आयज पयलीं म्हणजे टुरिझम डिपार्टमेंटाक आपयले टुरिझम डिपार्टमेंट सकाळी येवन तेंच्यानी इन्स्पेक्शन करून गेले थंय आतां GCZMA तेंकां हांवें सकाळीच आपयल्ले सकाळी या आनी तुमी या म्हणून पण तेंच्यांनी म्हटलें म्हाका लेटर करा म्हणून हांवें ऑलरेडी लेटर जी आसा कंप्लेन जी आसा ती सकाळी वचून केली आनी तेंकां आतां सांजचे आपयले आतां ते सांजचे येयले हांगा ऑफिशियली येयल्या आनी तेंच्यांनी आतां पळोवपाक जाय मात आजून पर्यंत म्हाका आन्सर म्हणटा तो मेळना हांगा दिसून येता आतां हांगातल्यानूच तुमी पळया हे ते तेंचे दुरीक आनी ही वॉल पळय खंय आसा ती आनी कशें ते घुंवडून अशें व्हरता पळय हे आता पळय इन्स्पेक्शन जालां जे भशेन ते आन्सरूय दिना काय ना कितें तरी निकाल येतलो कसो दिसता तुका निकाल पळय आमी पयलो म्हणजे हेंचेर आतां विश्वास आमी हेजे वयलो आमी हे दवरूंकूच ना कारण कितें आसा गेले ते फावट हेंच्यांनी आमकां फटयले आमी हियरिंगाक ऑलमोस्ट 5 हियरिंगाक हांवें अटेंड केल्या हांवें स्वता अटेंड केल्या आनी 5वी हियरिंगाक फूल तेंकां डॉक्युमेंटेशन बीन सगळें लावन कितें कितें आसा हांगा कित्याक लागून नाका फिशरीजाचो प्रश्न आसा प्रत्येक जाणांचो प्रश्न हांवें मांडून हें हियरिंग अटेंड करून आमचो आर्ग्युमेंट केलो तशेंच सोशल एक्टिविस्ट जावं NGOज जे आसा तेय आसले त्या हियरिंगाक आनी सगळ्यांनी मेळोन हेजेर आर्ग्युमेंट केलें पण हेंच्यांनी कितें केलें की हो जो हॉटेलाची आसा हॉटेलाचें आर्ग्युमेंट आयकलें आनी हॉटेलाच्या सायडीन फेवर केलो आनी फेवर करून तांकां हें परमिशन दिलें आतां परमिशन म्हटल्यार रिवोक केलें जें पयलू दिल्लें तें रिवोक केलें आनी आतां कितें जालां आतां हेंच्यांनी त्याच नेटार हें काम दामून धरलां रात दीस काम चालू दवरलां आनी ते ऑलरेडी रिटेनिंग हॉल बांदले आनी भायर येयल्या पयलू म्हणटाले भितूर आतां हेजे दोन जे आसा एक ऑलरेडी NGTन पेटिशन चालू आसा एक हितून हायकोर्टान पेटिशन चालू आसा दोनूय कडेन मागता की स्टे ऑर्डर दिवची म्हणून पण दोनूय कडेन अजून ते पेंडींग आसा अजून हियरिंग जावपाचें उरलां आतां त्या नेटान हांगा हे कशे भशेन हे कंप्लीट करपाक सोदता आनी सरकारी अधिकारी जे आसा तांकां ते आतां सांगता की डिमार्केशन आमी करता म्हणून अजून करूंकूच ना डिमार्केशन डिमार्केशन करच्या पयलीं काम हय सुरू डिमार्केशन करचे पयलीं काम चालू आनी काम चालू करून फुडें धरला आयज लोकांनी जेन्ना आमकां कळयलें जी अशें अशें जालां आमी 2 दिसांनी तेजे पयलीं टुरिझम डिपार्टमेंटाक धाडले आमी ते येवन पळोवन गेले तेजे पयलीं एक्शन घेवंक ना काल परत आमी येवन गेले कालूय हें जालें आनी काल जे इश्यू जालो तेन्ना टुरिझमाक परत रातचोच फोन मारलो डायरेक्टराक फोन मारलो आनी सांगलें की अशें जालां म्हणून तेणें आयज सकाळचे जे आसा ते आपणाचे ऑफिसर धाडले GCZMAकूय काल रातीच फोन मारलो तेंकांय सांगलेलें अशें जाता म्हणून लेटर करा लेटर केलें आनी आतां तेंकां धाडलां आतां तुमी पळया की कशें हें वायलेशन जालां ही सुस्ती कित्याक दाखयता हे सुस्ती पळय ही सुस्ती इतल्याक लागून दाखयता कित्याक आयज गोंयकार सुशेगाद आसा गोंयकार भायर सरपाची गरज आसा कारण कितें आसा आनी ह्या BJP सरकाराक भायर मारपाची गरज आसा ह्या BJP सरकाराक इतली मस्ती मारल्या हांकां जाय तशें ते फेवर करता ह्या हॉटेल लॉबी आसूं जावं बिल्डर लॉबी आसूं हांकां सगळ्यांक फेवर करता आमी आमदार आसून आमकां थंय TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर वचचें पडटा म्हटल्यार तुमी चिंता ह्या सरकाराक कितली मस्ती मारल्या तांकां हे 33 आमदार घेवन अशें दिसता की आपूण बिल्डर जाल्या ते बिल्डर म्हटल्यार बॉडी बिल्डर जाल्या ते बॉडी बिल्डर अशें जाल्या की कोणाकूय आमी मारून उडयतले कोणाकूय दवरची ना आमी आयज बारीक समाजाच्या लोकांक ह्या नुस्तेकार भावा भयणांक आमच्या ते काबार करून उडयता आयज ते नुस्तेकार भाव भयण आमकां सांगता की आमी हेजेर जगता हे तेंकांय लोकांक सांगता ह्या मिनिस्टरांकूय सांगता ह्या CMाकूय सांगता पूण कोणाक पडलेलें ना ह्या अधिकाऱ्यांकूय पडलेलें ना तांकां जे हे सांगतले तेच चलयतले अशी ही आयज गातन जी आसा ही गातन चल्ल्या आनी गोंय सोंपोवपाची ही गातन चालूच आसा बोरकार आतां DSLRाचो कितलो इम्पॉर्टंट रोल आसतलो हें पळय तुमी म्हणटा पळय आतां ती डिमार्केट जावपाक जाय डिमार्केट जावपाक तो DSLR तुमकां दिसान आसूंक जाय म्हणून डिमार्केशन 100% DSLR आसपाक जाय DSLR घेवन हांगा इन्स्पेक्शन जावपाक जाय खंयची खंय पावल्ली आसा ते हांव तुमकां सांगता DSLRाची हितून पळयत जाल्यार हे ऑलरेडी एनक्रोच केल्ले आसा एनक्रोच करून भितर येयल्या बिचान येयल्या बीच ऑलरेडी सोंपला हांगा हायटायड लायन जी आसा केन्नाय जे आसा आयज जे ऑफिसर आसा ते तोंड बंद दवरून आसा बट हांव सांगता तुमकां हायटायड लायन जेन्ना पावता ती हायटायड लायन सोडून 100 मिटराचो डिस्टन्स आसता तो बफर झोन दवरता पण हांगा अशें आसा की हायटायड लायन हांगा सोडून दिले हायटायड लायनीच्या भितर येयल्या उदक येयला आनी म्हाजे कडेन एविडन्स आसा जे जेन्ना काम करताले हांवें तेंचे एविडन्स रेडी करून दवरिल्ले आसा आनी ते ऑलरेडी आमी जे कोर्टाक आसा ते प्रोड्यूस करतले सो अशें ना की कशें तेंच्यानी पायलिंग घातल्यात फुडें गेल्यार तुमकां दिसतलें उदक कशें भितर येता हेच्या पयलीं तुमी दाखयला उदक कशें भितर येता तें हें अजून तरी लो टायड आसा हाय टायड जेन्ना येतलो तेन्ना क्लियर कळटा की हें बुडटा म्हणून सगळें तो GCZMA तुमकां दिसता आतां तरी हिंगा स्टे ऑर्डर दितली म्हणून कित्याक आतां इतले भायर येयलेले आहा ते ऑलरेडी गोमता कोण फिजिकली दिसती पडटा पळय ताका गोमता की हिंगा ऑलरेडी भितर आहा म्हणून GCZMA तुमकां दिसता हेजेर स्टे हाडटलो पळय GCZMAन हेजेर स्टे हाडपाकूच जाय जो मेंबर सेक्रेटरी थंय बसला मिश्रा त्या मिश्रान खरें म्हटलें हांगा येवन पळोवपाक जाय आसलें तेणें तेंच्या फेवरान केलें मरे तेणें दिलें तेंकां सोडून दिलें सो आतां तो येवन हांगा येवन पळोवंक जाय आसलें तेणें मिश्रान तो मिश्रा दिल्लीच्यान येयला आनी हे बीच आमचे गोंयचे काबार करपाक येयला हांव एलिगेशन करता समज काबार करून येवन पळोवंक जाय आसलें की कितें चल्लां तें तुमी तेंच्या वाटेन फेवरिझम करता फूल फ्लॅज फेवर करून उडयता आनी तांकां आपणाचें सगळें विकून सोडटा हें विकून सोडलां हेंच्यांनी आनी हेंचेर आमी एक्शन घेतले हो ऑफिसरांक समज दिसता की आमी सुशेगाद आसा म्हणून तांकां सांगता हांव तुमकां सोडपाचें ना
भायर नको तेंची बॉर्डर थंय वयर आसा थंय झाड आसा थंय ते हांगा पावले आतां पळय हे ते तेंचे न्हू भरपूर तेंय भायर काडला तेंचे आनी ते हें आतां अशें अशें जाता कितें जाता त्या म्हणून तेका तिकून म्हणल्यार आपणाची म्हणून पळय सारकें पळया DSLR खंय आसा तुमचो मात तुमी आपोवंक जाय न्ही तांकां जेन्ना सायड इन्स्पेक्शन येता तेन्ना आपोवंक नाका गेले ते फावटी आमी फोन घाले DSLR जाय म्हणून कित्याक येना DSLR आमकां कळना कितले भायर वता ते कितले मिटर हें जालां एन्क्रोचमेंट जालां तुमी म्हणटाले मागीर वचून ना कांय एन्क्रोचमेंट जावना कशें कळटलें आमकां सगळें मिडियाक कळोवंक जाय लोकांकूय कळोवपाक जाय जाला काय ना ते केन्ना म्हटलें हाडटा तुमी DSLR कितें कितें फाल्यां हाडटा तुमचो एक अधिकारी आसपाक नाका DSLR तुमच्या कडेन आसना केन्नाच आसना अशें आसा तुमचो DSLR आसना कित्याक अशें आसलें फुडें दाखयता ओके आनी हे स्टेप खंय पावल्या कितें हें कितें मेजरमेंट करून तुमी दिला हांकां खंय हें कितें खबर ओरिजिनल भितर आसा येवी पळय पूण हें कितें तुमी कितें ऑब्जर्व करता सारखी म्हटल्यार ही माडा बरोबर बॉर्डर सारकी माडा बॉर्डर सारकी बॉर्डर आणि किलो मेव चालू अशें येयलें बरें सारकें मरे तशें अशें येयल्लें पळय ह्यो पळय हें पळय क्लियर चोरी पळय कशें हें पळय चोरी आसा पळय फातर आसा पळय आसता पळय आं चोरी पळय पळय तुमी दोळ्यान पळय आं भायर ना म्हणू नाका हो रिपोर्टान म्हाका जाय हें खंय आसा दिसता तुमकां आनी आतां हांगा हें पळय आं तें आतां अंतरान म्हटल्यार 1 2 3 3.5 मीटर सुमार आसा हें कितें 4 मीटर सुमार हें कितें पळयलें तुमी हय काय ना तें तर सांगा हय हें तर खंय आसा तें आतां खंय पावलें टेप लाय हेका टेप लाय सेम केला तेच्या फुडें फूल आसा पळय कितली मिटर तुम्ही भिवू नाका तुमचें काम हें कोणी आसूं तें कितलो प्लेस खाल्ला तो 6.5 मीटर एंक्रोच त्या पयलींचे 3 मीटर ही ती बॉर्डर तेंची ती
किती मोठं 9 मीटर दिच्यान पावले हे पळय ही आता तुमकां ते तरी आता हेंच्यानी बांदलें ते दिसता हे तुमकां क्लियर दिसता क्लियर वायलेशन 6.5 मीटर आता तुम्ही कितें सांगता हेजेर दिवया तांकां खावया खावनी हो पळय हो हे पळय मरे फातर हे पळय मरे हे पळय हांगा हे पळय सरलो सॉरी आख्खे दर्यान पावयलो तेंच्यांनी आख्खी जा मात बीन सगळें वयता आमच्या हे पळय सगळ्याक पावल्या पळय आतां फुडें या सगळे दाखयता तुमकां they are the official of each academy. Okay. तुम्ही त्यांना एन्करेज करपाक परमिशन दिल्या come I'll show it to you please no you please come I'll just explain it to you no let everybody see what you all are doing yo कॅमेरा बंद करपाचें ना आमी पुराना वॉल है that's what I'm saying you have to see what they are doing single part when we increase further and we can't increase anything because it belongs to the tourism department it is a public property that's what I'm saying I will show you please come please yeah, let him also come. You all should know what you all are doing. What if you got a permission to construct a wall, correct? You have to construct a wall in your property, correct? So you have come outside your property and you have the evidence. I'll show you in front of them. They also know. That's what I'm saying. I have called them for that reason. From land service. They are GCZMA. They have to do the demarcation and they have to give it to you. Land, they have to call up land surveyors and they have to do the inspection. They have to. I'm not talking about yours. I'm talking about theirs. GCZMA, they have to mark your property and they should have given. But you have already enclosed. I'll show you. You can give the letter to DSLR and ask for a demarcation. They are saying that they are imposing their. You come, please.
So it is a sensitive issue, we know. So we are also, we don't want to take any chance. See, I'm telling you why. Look at this. Yeah. You can see this. Yes. This is all entire sand. Correct? Yes or no? Yes. You can see the water on the Correct. side. There is a high tide level. Yeah. Correct? So you all have already encroached in the public property. No, there is no survey or demarcation from the there is a- just there is listen a- to me. yeah. There is no survey or demarcation from the GCIDM. They have not demarcated and showed you that this is your boundary and you all have to construct over Yes, here. there is a 50-meter line from the boundary which is already demarcated by Where is it? GCZMA. It is there in the GCZMA This record. is- I this- also have see, this. this- I also have this on the survey plan See, superimposed on it. This So is there the is- see what you all had earlier because I came several times over here. I know, sir. You know how many times I came over here. So that time this border was there that side. That hall, the Gabriel hall was also that side. Yeah. You all have come out now. I'll show you the plan superimposed. Just give me a second. Soil erosion. No, nothing. This is what you all have come outside. कामाक आपले भाव बसणार काय ना ते कामाचे उचलून आम्ही गोळी काढून आमचा टाकलेलं आहे You can see this green line is the survey line of 12/1 and I have superimposed the steps and the constructed portion of the retaining wall here. First step of retaining wall, the constructed. And the same thing is continued right up till here. So I'll get the top layer also done. Maybe you can. I'll share the soft copy with you. You come can over get here. it checked with the DSLR. It was like this and it had gone inside and you all have come out. No. Sorry to say. You can see the. No, that was not a border. I've come several times. We claimed on that this one sideways and from that side because it was a high tide that Not time. like this. So I'll show you the photograph. I have all the photographs. I have all the photographs. We have. Julius Rao. I have entire thing with me. I have the live photograph, live videos I have. So, Entire thing I have. so please get it verified. So we have checked it with the DSLR. I have also told them to get it demarcated once again. So there is a 50-meter line marked by GCZMA. But this is not the line. So there is I a reference of. can guarantee you 100. Please, This is not the line. sir, there is no dispute. So you can You very need to well stop ask. the work over here. No, you can very No, well ask. you need to stop the work over here because this is encroachment. I'm not encroaching anywhere in this, so there is no. I will not be able to stop it. So you take the but how- measurement. You get No, it that's all. verified. They'll have to wait till at least they have to do the verification. This is what I mean. No, that's what I'm saying. We will stop it. See, if there is something wrong from our end, so we will rectify it. We will remove it. तुम्ही आता यायला किती इन्स्पेक्शन येयला आता ते तांकां तुमी सांगा की बाबा हांगा कितें चल्लां तुमकां इन्स्पेक्शन करून दवरला तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट तुम्ही गव्हर्मेंट सर्वंटान काम करपाक जाय तुमच्यांनी खरें म्हणल्यार DSLR हाडपाक जाल्लो हांगा तांकां हाडून तुमी मेजरमेंट घेवपाक जाय तुमी तें करूं ना आतां तो सांगता आपणाचें सगळें सारकें आसा अरे आमी आसा हांगा सगळे नुस्तेकार हांगा जल्माक येयल्या हांव हांगा कितलेशे फावटी येवन गेलो आनी ते आपणाचें सांगता पूण तुमी तें क्लियरिफिकेशन दिवंक जाय आसलें न्हू तुमी DSLR हाडून ते दाखोवपाक जाय म्हाका अशें खंय हात आले जाता तुमी You can give an application if he's saying you can on his on his behalf you can give an application to DSLR and let them come and I check. have already given a letter to GCIDMA. They are the concerned body and they have to do it. This is a clear and tourism department is the concerned body because this belongs to the tourism department. Yes. And you all can't come out. We are on the property. DSLR. So
we have given application to DSLR and they will do it as soon as possible. No. See, you all have already started. As soon as possible, it is the different line. See, now You all have to do it before we have done construction. as per our- See, listen to me, please. You all have to do it before construction starts. See, Correct? there is a As per your rule. demarcated As per GCDMA rule, tell me. Okay, now As per GCDMA your rule. question to your answer is we have got our surveyor, right? And as per You all have submitted this thing. our private surveyor. That's what I'm saying. You all have taken the concern from the GCDMA. He is going on as per the line. What I'm trying to tell you is that you all are saying that this is your line, but there is a disputed line right now, which is belonging to the according to me, according to the locals, according to the villagers, according to me. Okay, there is a disputed line. CCZMA has given you some kind of permission. Okay, whatever permissions they have given. After the hearings, you all have got the That permission is with you also. There's No, a map also. no, with the lining. that we have challenged. That is the other side. That is the other side. I'm where they are coming from. Right. See until where they reach. Forget about your map. I don't care about your map. You all can. no, you come. I will show you the other side also. हमारे ये इधर side है map से करे. ते म्हणता एन्क्रोच करून ना. वॉल भी कॉल है कोई मारे एक ही दे रे एक ही दे इंगा वॉल पालो भाई Actually आमच्याची जागा दाखवायचा तोंड आपण ती आधी सुद्धा हल्लं ते तोंड आपण दाखवली हल्ली ही आताची नाही गमाय देणार इन्स्पेक्शन कोण नसताना दिता ना रिपोर्ट तुमच्या काढून त्यांना तो आता आपल्या पण मोबाईलला किती दाखवलं तुझ्या मोबाईल त्या तिघापासून आपल्याला जायचं होतं की हिंगा जर मी नाही हिंगा जर शिवाय अशी उशिरा वाटतात पहिली कामं चालतात आता तरी आता इथला पावसा इथल्या टाकून आता पहिले पाऊस काम केला तर इथल्या तर मोडून घ्यायला आता your property. So we are not encroaching. So there is a excavation going on. Immediately it is being shifted. I have not shifted my machinery in the beach. The machinery is inside the property. Sir. You will I have video evidence along with the media that your driver only had told us that he has already come inside over here. And there is driver you driver I asked him a simple question. This is a simple question which is there. There is a machinery is here. Okay, now You have the you want this to be clear? We'll clear in we 2 will days. clear it. Not in You all, 2 days, you all, one day. you all have to stop the work. Clearly. You all have to stop the work till this thing is cleared. You all come over here. तुम्ही मातशें सांगालें ना कितें सांगपाचें आसा तें? It is clear Stop direction. order was already given by GCZMA and they already They have checked, so they have measured everything, so everything was clear. So why they can? See, I'm telling you, you all have to stop this work because you all have already encroached. You all have come in the tourism property. You all have come on the beach. so we will clear it. No. You all have to stop the work till they demarcate it. Everything has to be proper on the paper.
four JCBs are working over here day and night. And you can use the JCBs on beach. On our property. In our You property. will come out. So we are Use working Coromandel within JCB. we are working within the property, and the machineries are there. See, Let her clear. They can use JCBs on the beach line. No. We will not use it. We cannot. So where they are using now? In our property. Where they are using? हे कितें हे कितें हे कितें आता काढला त्यांनी तुम्ही सांगा म्हाका टायर सिंगल ना रे ओली राव It was the ना तुम्ही म्हाका सांगा हे यूज करूंक मेळटा काय ना इतलेंच सांगा फुडलें हांव पळयतां यूज करूंक मेळटा काय ना तुम्ही कोणाच्या प्रेशराचेर येवं नाका तुमचें कितें तें सांगा त्यांचे प्रेशर JCB यूज करूंक मेळटा काय ना प्रेशर हा पण यांचाच प्रेशर हा त्यांचे मागीर तुमी सांगो नाका तुमकां हांव प्रेस मिडिया फुडें विचारता तुमी सांगा म्हाका मेळटा काय ना म्हाजेर सगळे एविडन्स आसा हांव फक्त ऑब्जर्व करतालो कितें चल्लां तें तुमी सांगा म्हाका ते JCB थंय घातले तेंच्यांनी तुमी आतां थंय पळयता हांगाय तेंच्यांनी JCB घातला मातशें उलया तुमकां हांगा ऑफिसर म्हणून धाडल्या सामकी लज करून घेवं नाका मातशें उलया तोंड ओपन करान उलया आनी सांगा आमकां तेय येयले हांगा आमी आसा लोकल आसा फिशरमॅन्स आसा सगळे आसा हांगा तुमी सांगा मातशें अरे एक उतरान तरी सांगा बाबा JCB यूज करूंक मेळटा काय ना बिचाचेर व्हेकल्स यूज करूंक मेळटा काय ना जीसी झेडमेचो स्टँड कितें आसा जीसी झेडमे कित्याक आसा सर त्याला पहिले समजतं काय तर हांव नका कोंकणी सॉइल डिगिंग करून सॉइल काढून जाता काय म्हणून see, we have not encroached anywhere on the beach, so we are within the property boundary. Excavation is being done and wall is being constructed with all due permission. So you know. ना म्हाका एक सांगा तुमी आतां कितें ठरयलां कितें तुमी तेच्या टॉप ऑर्डर काडटले तुमी हाडयतले बंद दवरतले टील एटलिस्ट हे काम जेन्ना पर्यंत व्हेरीफाय जायना तेंची प्रॉपर्टी खंयची आमची प्रॉपर्टी खंयची ही टुरिजमाची प्रॉपर्टी खंयची तेन्ना पर्यंत काडटले तुमी काय ना तुमचें कितें आसा तें सांगा म्हाका तुमी DSLR हाडिना गेले ते फावटी तुमी DSLR हाडूंक ना आतांय तुमी DSLR हाडूंक ना ते सांगता आपणाची प्रॉपर्टी म्हणून तुमचे कडेन कितें आसा आर्ग्युमेंट ते तुमी सगळे विकले मीडिया कव्हर करा म्हाका सांग कितें आसा तुमचें आर्ग्युमेंट कितें आसा जीसी झेडमे तो मिश्रा थंय बोल्ला तो तुज्याकच आसा कितें आसा तुमचें कितें आसा सांगा स्टँड सांगा लोक सगळे पळयता सांगा तुमी स्टँड विकतो बाउंड्री लायन खंय आमकां तरी दिसता ते एन्क्रोच केला म्हणून तुमकां कितें दिसता लोकलांकूय दिसता लोकल हांगाच आसा नुस्त्याक वयता आनी वयता सगळे हांगाच आसा तुमी सांगा मागीर हांव सांगता म्हाकाय सांगपाचें आसा तुम्ही तोंड बंद करून दवरू नाका तुम्ही सांगा तुमची कितें आसा ते म्हणटा आमी स्टॉप करिना म्हणून तुम्ही कितें सांगता सांगा तुम्ही एक काम करा तुम्ही DSLR आपल्या डिमार्केशन करा सो इफ देर इज एनी मिस्टेक सो वी विल डेमोलिश इट ऑन आवर कॉस्ट सो वी आर व्हेरी कॉन्फिडेंट वी हॅव नॉट encroached onto the beach. If there is any mistake, we are willing to take it back. So we will restore it. So there is no question of not complying it. So तुम्ही करून घ्या. Okay, done. Yes. So already we have done it. Yes. Please Already do there it. is a stop work order issued for you all from There is tourism no stop department. order. There is no This stop is order. this is a stop work order of today. No. It was a beach cleaning. You see, this is the stop work order of today. These people, this is ZMA. They don't want to talk because I don't know what they have done. This is the stop work order. प्रेस पळया स्टॉप वर्क ऑर्डर दिल्या तांकां ऑलरेडी आयची दिसाची आनी तेंच्यांनी आतां काम स्टॉप करपाक जाय. टुरिजम डिपार्टमेंटान दिला हय पळय हांव तुमकां दाखयता डेट पळया कितल्या येयला रे आत्ता येयला तुका आत्तां म्हाका व्हॉट्सॅप केला हांव ताका लागून मुद्दम विचारतलो ते कितें करतले म्हणून ते रेडी नासले बंद करप सो नाव इट इज ऑफिशियल फ्रॉम द डिपार्टमेंट इटसेल्फ एंड दे हॅव टू स्टॉप देयर वर्क बिकॉज इट इज ऑलरेडी बीन एन्क्रोच एंड दॅट्स वॉट आय वॉज टेलिंग अगेन एंड अगेन दॅट यू हॅव एन्क्रोच इन द टुरिजम डिपार्टमेंट property which belongs to the tourism department property. This is issued when today? Today. We have not You received will receive it. We will receive it. So we will see. This is with your plan. See, there is a marking where you have encroached. Okay, so let us also see. See, there is We will examine it. marking We will asa. examine it. हो encroach केला तो. Yes, we will examine it. तो तू म्हणटालो पळय आतां सद्याक तरी 100%. हांव सांगोन हांगा येयला तुमकां की बाबा हांगा एन्क्रोचमेंट केला म्हणून तांकां
कंस्ट्रक्शन करपाक हे पळय GCZMAन तांकां कितें परमिशन रिवोक करून दिल्या पळय हे पळय ही फोटिंगपणां चल्ल्या त्याचा फायदा घेतला म्हणतात. हय फायदोच घेतलो. आमचो मॅटर आसा NGTन आसा कोर्टान हायकोर्टान आसा आनी हांगा फायदो हो चल्ला. GCZMA एक्शन कांयच घेयना. आतां तो GCZMA has not done anything GCZMA wrong, so is we not- are well within the property. GCZMA is not talking That also anything. you please make sure. They are See, right it on is an allegation, so allegation can be countered at any time. Now the So, order has come, no? From the tourism order has department. come, so they have not verified the fact. Maybe they have not communicated to us, so we will also see the papers. We have your own separate department. So I'm not saying I have own. So there is a department to demarcate it. If they have demarcated it, they have to show us. Yeah. Look at his attitude. No, There is absolutely look at the no- attitude. I have They are come trying to because defy of- government order. I have They are trying to defy come- government order. I have come. I have all respect, and I am addressing him as sir. See, being an honorable MLA, so I am addressing him the word sir. So absolutely there is no disrespect. I have always respect for it. If any violation is found, you are saying that you are going to Yes, of course. you are going to Yes, demolish so this. yes, we have already faced this, and this was heard in the GCZMA. There is a matter going on in NGT also. There is a matter going on in High Court. So we are very open. So absolutely no issue. No issue. Now when the tourism department, as and when the order reaches you, you will be stopping the work. So we will examine the order and we will see. So what next step can be taken. But all the while you are saying that you are pretty confident Yes. that you are not encroached. We have onto the not beach. encroached. Even after them showing you all what your original compound, where the original compound was and where you We have not encroached it. We have not encroached it. Thank you. Thank you. आनी तो नल्ला ते नल्ला पळय लुक एट डेट फूल पॅक केला. नाल्ला पळय आतां दाखय जा सगळं सिवेज सोडटात. Gabriel.